नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे परत एकदा सगळ्यांचे स्वागत. इश्टानो, काँग्रेसचो राष्ट्रीय महासचिव महासंघटन सचिव डॉक्टर के.सी. वेणुगोपाळ हो गोंयांत आयला, काल पावला आणि आयज ताणें दोनापावलच्या सिदादे गोवा हॉटेलांत बैठकाचो धडाको लायला. आणि हो बैठकाचो धडाको कित्या खातीर तर गोंयांत नेमके काँग्रेसीक कितें करपाक जाय किंवा काँग्रेसीचें सद्याक कितें चल्लां, कार्यकर्त्यांचें म्हणणें कितें, निश्ठावान कितें उलयता, निश्ठावंतांक कितें जाय, कितें करत जाल्यार 2027ची वेंचणूक ही बरी वचूंक शकता, काँग्रेस त्या निवडणुकीत जैत मेळोवपाक शकता, अशे खुबशे प्रश्न डॉक्टर वेणुगोपाळ घेवन आयला. आणि ताणें एक म्हणजे 1 to 1 अश्यो बैठको आयज सकाळीं घेतल्यो, दनपार मेरेन ह्यो बैठको जाल्यो. सांजच्यो ताणें पक्षाची जी प्रदेश इलेक्शन कमिटी आसा ताची मिटींग दवरल्या आणि उपरांत ताणें एक्सटेंडेड PCC म्हणजे जी एक्झिक्युटिव्ह कमिटी आसा आमची लोकल, ताची मिटींग दवरल्या. ही जे आतां पयर जी कमिटी काडल्या ते आनी कांय जुने जे पक्षा कडेन निगडीत आसा, पक्षा कडेन ते जे पक्षाचे एक अविभाज्य जाका भाग म्हणटा अशें जावन आसा, अशें सगळ्यांक ताणें आपयलां. आनी ओवरऑल एक जे खलबत जातले किंवा जाका आमी समुद्र मंथन जाका म्हणटा तशें जावन तातूंतलें कितें भायर येतलें हें आयज सांज मेरेन स्पश्ट जातलें. काँग्रेसचो विशय आनी काँग्रेसचो प्रॉब्लेम नेमको कितें असो जर सर्वसामान्य कोणाकय जर गोंयकाराक विचारलें, जाका थोडेशें राजकारण कळटा, जाल्यार तो अशें सांगतलो की इनकन्सिस्टन्सी, तांचे कडेन सातत्य ना, एक जाले. दुसरे, खुबशे लिडर हे स्वार्थी जाल्या. तिसरे, मतदारा कडलो तांचो कनेक्ट खंय तरी तुटला. इश्यू जे कितें आसा तांची तांकां जाण ना. इश्यू परस्यू करपा खातीर जे एक धडाडी लागता किंवा एक सातत्य लागता तें तांचे कडेन ना. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे पयलींची जी निश्ठा दिसताली आमकां पार्टी कडेन, की अमको मनीस म्हणलो काय तो काँग्रेसचो किंवा काँग्रेस म्हणले काय अमके लोक, अशें एक जे सर्वसाधारण समीकरण आशिल्लें, तें समीकरण खंय तरी फाटल्या कांय वर्सां सावन हालत गेलां. आनी आजच्या घडयेक जर प्रश्न विचारलो जाल्यार आमी अशें म्हणटले की डॉक्टर के.सी. वेणुगोपाळ हे लेट आयले गोंयांत. काँग्रेसीन हांगा आपलो दूत धाडपाक किंवा मनीस धाडपाक, ह्या सगळ्या परिस्थितीचो जो आढावो घेवपा खातीर जो मनीस धाडला तो खूब लेट धाडलो. खरें म्हणल्यार तो 1-2 वर्सां पयलीं येवपाक जाय आशिल्लो, जेन्ना काँग्रेस हांगा लोकांक खूब निश्क्रीय दिसतालो. काँग्रेसीचे हांगा कांय धड ना अशें जेन्ना लोक म्हणटाले, काँग्रेसी परस रेव्होल्युशनरी गोवन्स किंवा गोवा फॉरवर्ड किंवा बाकीचे जे पक्ष आसा ते फुडें दिसताले, अशी जेन्ना परिस्थिती जाल्ली तेन्ना खरें म्हणल्यार हांगा कोण तरी तांचो एक रिप्रेझेंटेटीव गोंयांत येवपाक जाय आशिल्लो आनी हांचो सगळो आढावो घेवपाक जाय आशिल्लो. तशें जालें ना. पण एक म्हण आसा की बेटर लेट दॅन नेवर. खंय तरी डॉक्टर के.सी. वेणुगोपाळाच्या रुपान काँग्रेसचो हांगा प्रतिनिधी पावला, प्रभारी पावला आनी तो सध्या सगळ्या गजालींचो आढावो घेता. आतां हाजे फाटली जी पार्श्वभूमी आसा येवपाची, ताका 2-3 कारणां आसा. तातूंतलें एक जें कारण आसा की नवी एक्झिक्युटिव्ह कमिटी हांगा गठन जाल्या, अध्यक्ष नवो आयला, गिरीश चोडणकर हे कमिटीचो लिडर जाला, म्हणजे PCCचो अध्यक्ष जाला. आनी त्या उपरांत जे कांय हांगा घडामोडी दिसपाक लागल्यो, एक गट कडेक सरून गिरीशाक विरोध करता आसतना दिसपाक लागलो. तांणी वेगळी चूल मांडपाची ज्या तरेन तयारी केली किंवा वेगळो व्हॉयस आउट करपाची जी तयारी तांणी दाखयली किंवा तांणी व्हॉयस आउट करपाक सुरवात केली, टिका करपाक सुरवात केली, तातूंतल्यान खुबशे विशय नॅशनल लेवला मेरेन पावले. प्रेसा कडल्यान, मिडिया कडल्यान टिका जावपाक लागली किंवा ताचेर एक खंय तरी एक चित्र दिल्ली मेरेन ताचें पावपाक लागलें. आनी तातूंतल्यान सद्या हे ते के.सी. वेणुगोपाळ हांगा गोंयांत पावल्या. आतां ह्या सगळ्याचो आढावो घेता आसतना वेणुगोपाळ नेमको कित्याचेर भर दितलो हो प्रश्न आसा. ताणें भर दिवपाक जाय हो एक म्हणजे संघटनाचेर,
जे संघटन काँग्रेसचें आसा तें नेमकें कशा परिस्थितींत आसा सध्या, आनी त्या संघटनाक नेमकें कितें जाय, कसलो फोर्स किंवा कसली ताकद ताका दिवपाक जाय हें ताणें पळोवचें पडटलें. कारण जेन्ना अश्यो जेन्ना एक थोडेशे बदल जाता तेन्ना ताच्या विरोधांत रिएक्शन येवप हें स्वाभावीक आसता. आशिल्ल्या लोकांक आपलीं पदां वगडावपाचीं नासता आनी जे नवे येता तांची कशी गोची करप किंवा तांची कशी अडचण करप हें पळोवप हें सदांच खुबशे वेळार चलता. ह्या वेळारय नेमकें तेंच जालां. कांय लिडरांनी नव्या कमिटीक खंय तरी एक इनसबऑर्डिनेशनाची एक हें दाखयल्या की ते वेगळे तरेन विचार करता, वेगळ्या तरेन टिका करता, वेगळ्या तरेन आंदोलनां करता आसतना सुद्दां आतां दिसपाक लागल्या. आनी आतां तरी नवी जी बातमी फुडें आयल्या ती गोवा प्रदेश म्हणजे गोवा काँग्रेस पार्टी अशा नांवाची एक पार्टी आतां रजिस्टर जावपाच्या एक हातून आयल्या. तांणी ऑलरेडी अर्ज इलेक्शन कमिशना कडेन तो पावला आनी तो पक्ष आतां स्थापन करचो, रजिस्टर करचो अशी मागणी जाल्या. आतां हो पक्ष नेमको कोण फ्लोट करता असो जेन्ना प्रश्न विचारलो वता तेन्ना खुबशे तर्क वितर्क लोक आतां लावपाक लागले. काही लोकांच्या म्हणण्या प्रमाणे काँग्रेसींतलेच जे सध्या काही जे असंतुश्ट आसा तांणी हो पक्ष फ्लोट केला. काही जाणांचें म्हणणें बीजेपींतलेच काही लोक हो पक्ष फ्लोट करपा खातीर पयशे सध्या तयारी पयशांची दवरल्या आनी तांणी काही लोकांक हाताक धरल्या ते, आनी काही जे नाराज आसा पक्षाच्या एकूण आतां मेरेनच्या कार्यपद्दतीचेर ते लोक आसा अशें एक सादारण अदमास आसा. पण आयज जेन्ना वेणुगोपाळ हांणी बैठकांचो जेन्ना एक धडाको लायलो तातूंत कांय लोकांक इंडिव्हिज्युअली ताणें विचारलें की नेमके कितें प्रकार. ताणें सबील वळवयकाराक विचारलें, ताणें बाकीचे जे लिडर्स सगळे आसा तांकां विचारलें, युरी आरेमाक विचारलें, सगळ्यांकच विचारलां की बाबा नेमकें कितें चल्लां. ताणें सगळ्यांची मतां थंय नोंदून घेतल्या, तांकां जें कितें दिसता तें तांचे कडल्यान आयकलां. ताणें अमीत पाटकराकय आपयल्लो आयज. कदाचित अमीत पाटकराक अजाप दिसलें आसतलें की आपणाक आनी कित्याक आपयलो, पण अमीत पाटकरान सद्या थोडोसो एक नाराजीचो झेंडो खांदार घेतला. हालींच ताची एकूण सगळे जर कार्यपद्दती पळयल्यो जाल्यार तो सद्याच्या कार्यकारिणीचेर किंवा जी नवी आतां PCC अपॉयंट केल्या तेचेर तो खूश आसा अशें दिसना. तो ताचे जे समर्थक आसा ते खंय तरी वेगळ्या तरेन जो आतां वॉयस आउट केला अशें म्हणलां की वेगळो आवाज तांणी ताचे वयल्यान उठयल्लो. तर ताचें म्हणणें अशें की आपणाक जें कितें सांगपाक जाय आशिल्लें तें आपूण ताका सांगलां. आपलो जो कितें स्कोप आशिल्लो आनी आपणाक जें कितें दिसतालें तें सगळें ताचे मेरेन आपूण पावयलां. आतां तो कितें निर्णय घेता तें पळोवया. तरी सुद्दां आपूण काँग्रेसचोच भाग आसा आनी आपूण गिरीश चोडणकर हो अध्यक्ष जाल्ल्या कारणान आपूण ताच्या विरोधांत ना अशें ताणें स्पश्टपणान सांगलां. आतां तो हें मना पासून सांगता काय एक कंपल्शन म्हणून सांगता काय एक राजकारण म्हणून सांगता हें येवपी दिसांनी आतां स्पश्ट जातलें. नव्या पक्षान कोण कोण वतले जर ताका रजिस्ट्रेशन ताचें जालें जाल्यार तेवूय लोकांक गोंयचे जनतेक दिसतलें. पण शक्यतो आतां सद्या ज्या तरेन एक जाका एक जो आतां नुकसान जालां ताका एक थांबोवपा खातीर, डॅमेज कंट्रोल करपा खातीर वेणुगोपाळाचो प्रयत्न आसतलो की आनी फुडें कांय जावचें न्ही. पण काँग्रेस पक्ष हो तसो आजूय BJP आपलो प्रतिस्पर्धी मानता, पयलो प्रतिस्पर्धी मानता. काँग्रेस पक्षान जेन्ना नवे नवे घडामोडी घडटा, आतां एग्जाम्पल दिवपाचें जालें, उदाहरण दिवपाचें जालें जाल्यार गिरीश चोडणकराची जेन्ना अध्यक्षपदाचेर जेन्ना निवड जाली तेन्ना आवाज जर चड सगळ्यांत चड खंयच्यान येवपाक लागलो तो BJPंतल्यान येवपाक लागलो. डॉक्टर KC वेणुगोपाळ गोंयांत आयलो ताचे वयल्यान जी रिएक्शनां येवपाक लागली ती BJPच्यान येवपाक लागली. काँग्रेसचे झेंडे जर लागता जाल्यार ते काडून उडोवपा खातीरय प्रशासन आतां एक सज्ज जालें. अश्यो खुबश्यो गजाली म्हणजे बारीक बारीक काँग्रेसींतल्या गजालींची सुद्दां BJP कशी गंभीर दखल घेता ताची सगळीं उदाहरणां काँग्रेस ही आपले परीन
काम करता. काँग्रेसीची स्वताची एक वोट बँक आसा, काँग्रेसीचे समर्थक आसा, काँग्रेसींतले निश्ठावान आसा, ते कायम आसा, वर्सांची वर्सां आसा. आनी BJPक ताची पुराय कल्पना आसा की फाल्यां जर अशें तशें कितें जालें जाल्यार परिस्थिती केन्नाय बदलूंक शकता, परिस्थिती केन्नाय हालपाक शकता. 2017च्या वेळार कितें जालें तें BJPन बरे तरेन पळयलां. BJP कशें अकस्मात 13 आंकड्यांचेर पावली तेंवूय BJPन बरे तरेन पळयलां. पूण तांचो एक प्रोपगंडा करून तांचो जो एक आत्मविश्वास आसता की आमी 26 काडटले, आमी 28 काडटले, आमी 30 काडटले, हो जो तांचो एक खंय तरी एक सायकोलॉजिकल गेम खेळप BJPची चालू आसता तें कायम आसा. आतां काँग्रेस हो खूब जुनो पक्ष, ताणें कितलेशेच राजकारण पळयलां, कितलेशेच विरोधी हातूंतले नेते पळयल्या आनी कशे तरेन तांची एक कार्यपद्दत आसता ती तांणी पळयल्या. तांकां प्रेशर टॅक्टिक्स कळटा, तांकां मायंड गेम कळटा आनी त्या सगळ्या पार्श्वभुमीचेर वेणुगोपाळाची गोंयची ही जी भेट आसा आतांची, काल पासून तो ज्या तरेन गाठी भेटी लोकांच्यो घेवपाक लागला, म्हणजे काँग्रेसच्या जे लिडर्स आसा, कार्यकर्ते आसा महत्वाचे, तांचे ज्यो गाठी भेटी घेवपाक लागला, तातूंतल्यान खुबसो असो फीडबॅक ताका आतां मेरेन आयलो आसतलो. काँग्रेसीक नेमकें कितें जाय आनी कितें करप शक्य आसा पक्ष परत एकदा घट्ट आनी मजबूत करपा खातीर. ताचो एक सादारण एक ब्लू प्रिंट, रोड मॅप हो सादारण येवपी दिसांनी तयार जातलो आनी फीडबॅक हो आसतलो जो ताणें काल, आयज आनी कदाचित फाल्यां तो घेतलो. तातूंतल्यान जो फीडबॅक मेळटा तातूंतल्यान तो रोड मॅप तयार जातलो. आतांची कमिटी ही बदलतली किंवा आतांची जी लिडरशीप आसा ती बदलतली असो कांय जाणांक अजुनूय विश्वास दिसता. पूण तो तांचो म्हाका दिसता की ते दिवा स्वप्न आसतलें. म्हणजे दिसाची जे कांय जाण स्वप्नां पळयता की ते खंय तरी आमी प्रेशर वाडयतले आनी खंय तरी लिडरशीप चेंज करतले, आमकां परत आमची ओरडी लागतली, आमी परत एकदां सक्रीय जातले, पार्टी आमचे कडेन परत एकदां येतली, अशें जर ते स्वप्न कोणी बाळगता जाल्यार तें पॉलिटिकली सद्या तरी शक्य दिसना. कारण काँग्रेस पक्षाचो इतिहास हो खूब लांबचो आसा. तांणी खुबशीं अशीं वादळां पळयल्या आनी पचयल्या. ह्या वेळारय एक बारीकशें झुळूक वादळाची पळयली म्हूण काँग्रेस एक बारीकशे हातूंतल्यान एक डळमळीत जातलो किंवा तो खंय तरी हालतलो अशी जावपाची शक्यता ना. ताका लागून डॉक्टर KC वेणुगोपालाची गोवा भेट सद्या जी चालू आसा ती ही सगळ्या दृश्टीन म्हत्वाची आसा. उशीर जाल्लो काय उशीर जाला ही गजाल थोडीशी खरी आसा. जे आमी आतां सांगलां ते पयलीं जावपाक जाय आशिल्लें, पण कांय हरकत ना, गजाली सुरू जाल्या आनी काँग्रेसीन गोंया कडेन गांभिर्यान पळयलां ही परत एकदां दिसून आयलां, सिद्ध जालां. आनी जर अशीच परिस्थिती उरली आनी अशेंच जर काँग्रेसीन फूल ताकद जर गोंयांत त्या लायता जाल्यार येवपी दिसांनी गोंयांत राजकारणाचें एकंदरीत चित्र हें वेगळें जाल्लें पळोवपाक मेळटलें. कदाचित तांणी युती खातीर आमी ओपन आसा अशें म्हणलांच, पण ही युती समजा जर जाली ना जाल्यार कितें हाचेरय तांणी विचार केल्लो आसा. युती जायना जाल्यार ते एकला चलो रे अशें सुद्दां वचपाची तयारी काँग्रेसीन सद्या दवरल्या. आनी कदाचित येवपी दिसांनी सुद्दां म्हणजे येवपी जो हें आसा काळ तातूंत सुद्दां कदाचित काँग्रेस एकला चलो असो वचपाची दाट शक्यता आसा. आनी त्या दृश्टीन सगळी तयारी तांणी निदान कागदाचेर तरी केल्या आनी काम सुरू जालां. जे कार्यकारी अध्यक्ष आसा, एक्झिक्युटीव हाजेर तांकां जबाबदारी दिल्या. तातूंत एल्टन डिकॉस्टा आसा, बाकीचे सगळे कार्यकारिणीचे जे म्हत्वाचे उपाध्यक्ष आनी वर्कींग प्रेसिडेंट आसा ते सगळे आपापले परीन त्या त्या एरियांत धडाक्यान काम करपाक लागल्या. काम वाडटलें आनी रिजल्टय ताचो येवपी दिसांनी दिसतलो. इश्टानो, आमी हांगा रावता. जर आमी मांडिल्ले विचार जर तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी तो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमची मतां तुमी कमेंट बॉक्सान घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.